नमस्कार. हांगा उपस्थित आशिल्ल्यांक तशेंच टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही कार्यावळ पळयतल्या सगळ्यांक चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तेंत माये मोगाचो येवकार. फाटल्या सेगीत 2 वर्सां सावन ही सर्त तुमच्या मुखार हाडटा आसतना म्हाका आनी म्हज्या सगळ्या पंगडाक खूब खोस भोगता. गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांतल्यान आमी 8 पंगड वेंचून हाडल्यात आनी ह्या पंगडां मदीं ही सर्त जावपाची आसा. पयल्या फेरये खातीर 4 पंगड वेंचून काडल्यात आनी ह्या फेरयेंतल्यान 2 पंगड निमणे फेरये खातीर वांटेकार जातले. हिरे जरी जन्मजात हिरे असले तरी तांकां कोतरायल्या बगर तांकां रूप येयना. ह्या पंगडांक कोतरावन हांव तांकां रूप हाडटलों आनी आमकां अखेरेक एक जैतिवंत पंगड मेळटलो. तर पयले फेरये खातीर जमिल्ल्या ह्या 4 पंगडांची वळख करून घेवया. पंगडां कडेन मागता की तुमी तुमची नांवां, तुमच्या उच्च माध्यमीक विद्यालयाची नांवां आनी तुमी तुमच्या पंगडाक दिल्ल्या खाशेल्या नांवां बद्दल आमकां थोडी भोव म्हायती दिवची. म्हजें नांव मेरिना जेनिस रॉड्रिगीस. म्हजें नांव एडलिया ट्रवासो आनी आमी श्रीमती पर्वतीबाई चोगले कॉलेज हातूंतल्यान आयल्यात. आमच्या पंगडाचें नांव जावन आसा शारदा. शारदा म्हणजे ज्ञान दिवपी अशी देवी. हाका लागून आमी ते आमच्या पंगडाचें नांव थारायलां. तर ह्या सर्ती खातीर पयल्या पंगडाक आमी येवकार दिवया. सगळ्यांनी ताळयो पेटून तांकां येवकार दिवचो. आता दुसऱ्या पंगडाची वळख करून घेवया. म्हजें नांव आयुशी शेटये आनी हांव संजवी नायक. आमी तेचे कडेन दी. म्हजें नांव आयुशी शेटये आनी हांव संजवी नायक. आमी मुष्टिपण उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयल्या. आमच्या पंगडाचें नांव जावन आसा डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर. डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर हे एका गांवगिऱ्या आनी गरीब वाठारांत जल्मिल्ले आनी ताणें आपल्या कश्टान आनी जिद्दीन आपले आनी आपल्या देशाचें नांव वयर केलें. तांचीच प्रेरणा घेवन आमी आमच्या पंगडाक तें नांव दवरलां. तुमकां सगळ्यांक हांगासर येवकार. आता तिसऱ्या पंगडाची वळख करून आमी घेवया. म्हजें नांव झरीना पठाण. म्हजें नांव रुद्राणी तिरोडकर. आमी MES हायर सेकंडरी स्कुलांतल्यान आयल्यात. आवय आनी मायभूंय ही सर्गा परस श्रेश्ठ अशें म्हणटात. ह्याच उतरांक जोडून हांव फुडें म्हणटा की आवय, मायभूंय आनी मायभास ही सर्गा परस श्रेश्ठ आसतात आनी तांचें रक्षण करप हेंच आमचें कर्तव्य. कोंकणीचेर म्हजो उपाट मोग आसा देखून हांवें म्हजे टिमीक मायभास हें नांव दिलां. खऱ्यांनीच मायभास ही सगळ्यान श्रेश्ठ अशी गजाल. येवकार तुमकां. म्हजें नांव अनिकेत नायक आनी म्हजें नांव प्रज्योत नायक. आमी फादांगणाल मल्टीपर्पज हायर सेकंडरी स्कुलांत वेर्णासान येयल्यात. आमच्या पंगडाचें नांव एन शिवदास आसा. एन शिवदास हे एक कोंकणी साहित्यीक आसात. तांचो गळसरी हो कथा झेलो फामाद आसा. तो कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष आसात. तांचे वरवीं कोंकणीची सेवा करूंक आमी आवडटा आनी हाचे खातीर आमच्या पंगडाचें नांव आमी हें दवरलां. तर तुमच्या हातींतल्यान कोंकणी भाशेची सेवा जातली अशी आस्त बाळगितां. तुमकां येवकार. घरा बशिल्ल्या प्रेक्षकां खातीर ह्या सर्तीची थोडी भोव वळख. ह्या 4 पंगडांक आमी कोंकणी कथा मळावयल्यो 2 फामाद अश्यो कथा वेंचून दिल्ल्यो. ह्यो कथा म्हळ्यार वेगळीं मनशां बरोवपी हेमा नायक आनी 7 मावळ्यांचो भाचो महाबळेश्वर सहल हांची कथा. ह्यो दोनूय कथा ह्या भुरग्यांनी बऱ्योच वाचल्यात. ताचें गहन चिंतन मनन केलां आनी ताच्या उपरांत ती ह्या माचयेर पावल्यात. ह्या 4 पंगडांचें कोंकणी भास, शुद्धलेखन आनी व्याकरणाचें गिन्यान कसाक लावपा खातीर आमी फुडले 3 म्हयने तुमच्या बरोबर आसतले आनी ह्या 3 म्हयन्या उपरांत एक जैतिवंत पंगड आमी वेंचून काडटले. तर सुरवात करुया पयले फेरयेक. पयली फेरी प्रश्न फेरी. ह्या फेरयेंत तुमकां 2 कथा झेलांचेर आदारीत 4 प्रश्न विचारतले. दर एक पंगडाक एक प्रश्न विचारतले. जर जाप बरोबर आसल्यार तुमकां 10 गुण मेळटले. जर जाप चुकल्यार होच प्रश्न दुसऱ्या पंगडाक वतलो आनी तांची जाप बरोबर जर आसली जाल्यार तांकां 10 गुण मेळटले. जर 4 पंगडांक प्रश्नाची जाप कळूंक ना जाल्यार हो प्रश्न प्रेक्षकांक वतलो. तर पयलो प्रश्न शारदा पंगडा खातीर. गुटयांनी कोण खेळटाले? गुट्यांनी रमेश, बाळू आनी श्याम खेळटाले. जाप बरोबर आसा. दुसरो प्रश्न श्री रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. पोरांनी कोणाक हुरयो घाल्यो? पोरांनी रमेशाक हुरयो घाल्यो. जाप बरोबर आसा.
तर आता तिसरो प्रश्न माय भास पंगडा खातीर. गोकुळाचें कुळार खंयचें? गोकुळाचे कुळार हाणकोण. जाप बरोबर आसा. चवथो प्रश्न एन शिवदास पंगडा खातीर. मामा आनी रमेश खंय भोंवपाक गेल्ले? मामा आनी रमेश देवळा मळार भोंवपाक गेल्ले. जाप बरोबर आसा. तर अशे तरेन हांगासर पयली फेरी सोंपल्या. आतां आमी दुसरे फेरयेक सुरवात करतात. दुसरी फेरी व्याकरणीक फेरी. तर पयलो प्रश्न एन शिवदास पंगडा खातीर. सकयल दिल्ल्या उतराचें भावनाम करात. उतर आसा गरीब. गरिबी. जाप बरोबर आसा. दुसरो प्रश्न माय भास पंगडा खातीर. तुमचे खातीर उतर गोड. गोडसण. जाप एकदम बरोबर आसा. तिसरो प्रश्न रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडा खातीर. सकयल दिल्ल्या उतराचें भावनाम करात. शाणो. शाणेपण. जाप बरोबर आसा. आनी चवथो प्रश्न शारदा ह्या पंगडा खातीर. तुमचे खातीर उतर सोबीत. सोबीत काय. जाप एकदम बरोबर आसा. दुसऱ्या फेरयेंत सगळ्याच पंगडांनी बरोबर जापो दिल्यात. सर्त बरी रंगत चल्ल्या. आतां आमी तिसरे फेरये कडेन या. तिसरी फेरी संस्कृतीक फेरी. ह्या फेरयेंत तुमकां तुमच्या मुखार आशिल्ल्या पड्ड्याचेर कांय चित्रां दिश्टी पडटलीं आनी तांच्यो जापो सुचोवपी 3 नांवां आसतलीं. ह्या नांवां भितरली बरोबर जाप तुमकां वेंचून काडपाक जाय. ह्या फेरयेंत दर एक बरोबर जापेक तुमकां 5 गूण मेळटले आनी जर जाप चुकली जाल्यार तुमच्या खात्यांतल्यान 5 गूण उणे जातले. तर पयलें चित्र तुमच्या मुखार येता. ताचे खातीर जापेच्यो सुचोवण्यो अश्यो. अ रविंद्र केळेकार. आ सुमंत केळेकार. इ गुरुनाथ केळेकार. हें चित्र वळखात. एन शिवदास पंगडान पयली कापीण मारली आसा. तुमी तुमची जाप सांगची. अ रविंद्र केळेकार. जाप एकदम बरोबर आसा. दुसरें चित्र जापेच्यो सुचोवण्यो. अ दत्ता नायक. आ प्रकाश थळी. इ महाबळेश्वर सैल. चित्र वळखात. रघुनाथ माशेलकर ह्या पंगडान पयली कापीण दामल्या. महाबळेश्वर सैल. जाप एकदम बरोबर आसा. तिसऱ्या चित्रा खातीर सुचोवण्यो. अ मोरुलो. आ घोडेमोडणी आनी इ धालो. चित्र वळखात. रघुनाथ माशेलकर पंगडान पयली कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. घोडेमोडणी. जाप बरोबर आसा. ह्या फेरयेंत म्हाका दिसना प्रेक्षकां खातीर कांय जापो मेळपाची संद आसा कशी. तर दुसरें चित्रा खातीर सुचोवण्यो. अ जागोर. आ गडे जात्रा. इ गोफ. चित्र वळखात. एन शिवदास ह्या पंगडान कापीण दामल्या. जाप सांगची. इ गोफ. जाप बरोबर आसा. आतां मुखावयलें चित्रा खातीर सुचोवण्यो. अ धालो. आ फुगडी आनीक इ रणमाले. चित्र वळखात. रघुनाथ माशेलकर पंगडान पयली कापीण दामल्या. धालो. जाप एकदम बरोबर आसा. हें निमणें चित्रा खातीर सुचोवण्यो. अ तालगडी. आ तोणया मेळ आनीक इ झेमाडो. चित्र वळखात. रघुनाथ माशेलकर पंगडान पयली कापीण दामल्या. तुमी जाप सांगची. तालगडी. जाप एकदम बरोबर आसा. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तीची तिसरी फेरी हांगासर सोंपली. आतां आमी चवथ्या फेरये कडेन या. चवथी फेरी हांगासर सुरू जाता. फेरयेचें नांव वाक्य बांदावळ फेरी. ह्या फेरयेंत तुमकां सगळ्यांक 2 पाकिटां मेळ्ळ्यात. ह्या पाकिटांतलें पयलें पाकीट तुमकां सांगता तेन्ना तुमी उगडचें. ह्या पाकिटांत जीं उतरां आसात तीं उतरां जोडून तुमकां वाक्य घडोवचें पडटलें आनी हें काम करपा खातीर तुमकां 30 सेकंड मेळटले. जेन्ना कापीण वाजतली तेन्ना तुमी तुमचो वावर थांबोवचो आनी जाप सांगची. शारदा पंगडान आपलें पयलें पाकीट उगडचें. तुमचो वेळ आतां सुरू जाता.
वावर नेटान चल्ला. थांबयात. म्हज्या कुळारा हांव 2 फावट तरी हळग्यां वचून येता. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा, हांव 2 तारी बळाटून वर्साक 2 फावट तरी म्हज्या कुळाराक हळग्यां वचून येता. रघुनाथ माशेलकर पंगडान आपले पाकीट उगडचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. बोटांचो घुसपा गोंदळ नेटान चालू आसा. तुमची जाप तयार आसा? जाप सांगची. सकाळी तांचे वांगडा वयता आनी तांचे वांगडा येता. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा, तांचे वांगडा वता आनी तांचे वांगडा सकाळीं येता. मायभास पंगडान आपलें पयलें पाकीट उगडचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. प्रेक्षकांचे माहिती खातीर ही जी वाक्यां हे पंगड तयार करतात, ही वाक्यां त्या 2 कथांतलीं आसात. वेळाचो फायदो करून घेयात. आनीक जायते जाण वयतात न्हू गे न्हय गे. जाप एकदम बरोबर आसा. एन शिवदास पंगडान आपलें पयलें पाकीट उगडचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. ह्या चारूय पंगडा मदलो एकूच पंगड जातून दोगूय चले आसात. जाप सांगची. पूण ताजे पांय मात कशेच भायर सरनात. जाप एकदम बरोबर आसा. परत एक फावट एन शिवदास पंगडा कडेन मागता की तांकां दिल्लें दुसरें पाकीट तांणी उगडचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. पळोवया हांची दुसरी जाप बरोबर जाता जाल्यार. शिमग्याक आफोवंक कोणूच आयलो ना मुगे. हांची दुसरी जाप बरोबर आसा. आता मायभास पंगडान आपलें दुसरें पाकीट उगडचें. जाप सांगची.
आता बदल करूंक मेळना. जी जाप तुम्ही थारायल्या ती सांगात. आपल्या सोयऱ्यांगेर वचूंक आपल्या सोयऱ्यांगेर वचूंक आपल्या सोयऱ्यांगेर वचूंक आनी एकलो फाफसलो. जाप कशेय तरेन आसूं तुम्ही थारायल्ली जाप चुकल्या. जाप अशी आसा आनी एकलो आपल्या सोयऱ्यांगेर वचूंक फाफसलो. रघुनाथ माशेलकर पंगडान आपलें दुसरें पाकीट उगडचें. आवय भाशेंतल्यान उलोवप, आवय भाशेंतल्यान चिंतप केन्नाच कुस्तार आसना. जाप तयार आसा? जाप सांगची. पड्ड्यांची गाडी अजून येवची असली. जाप एकदम बरोबर आसा. आता आमच्या निमण्या पंगडा कडेन वचया. मागता शारदा पंगडा कडेन ताणें आपलें दुसरें पाकीट उगडचें. तुमचो वेळ आता सुरू जाता. शारदा पंगडान आपली बुद्ध कसाक लायिल्ली आमकां दिश्टी पडटा. तुमची जाप सांगची. पूण हांणी आज्यान घरावरी बांदिल्ल्या राजाल्या गडंगन 7 बुराके मारल्यात. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा. पूण हांणी आज्यान बांदिल्ल्या राजाल्या घरावरी गडगंज घराक 7 बुराक मारल्यात. आनी अशे तरेन हांगासर चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तीची 4थी फेरी सोंपल्या. 4थे फेरये उपरांत आमी आमचे गुण जाणून घेवया. चारूदर्शक प्रश्नमाचयेच्यो 4 फेरयो हांगासर सोंपल्यात आनी ह्या फेरये उपरांत गुण अशे आसात. शारदा पंगडाक मेळ्ळ्यात 20 गुण. रघुनाथ माशेलकर पंगडाक मेळ्ळ्यात 45 गुण. मायभास पंगडान जोडल्यात 25 गुण आनी एन शिवदास पंगडाचे जाल्यात 40 गुण. चौथी फेरी हांगासर सोंपल्या. आता आमी आमचे 5वे फेरये कडेन या. 5वे फेरयेन तुमकां कांय रित्यो सुवाती भरपाक दितले. तुमच्या मुखार आशिल्ल्या फळ्याचेर जी वाक्यां येतात तातूंतली रिती सुवात तुमी भरपाची आसा. दर एक बरोबर जापे खातीर तुमकां 10 गुण मेळटले आनी जर जाप चुकली जाल्यार तुमच्या खात्यांतल्यान 10 गुण उणे जातले. एक लक्षांत दवरचें, ही कापीण फेरी आसा. तर तुमच्या खातीर पयलें वाक्य. सदांच आमच्या घरांत 12 डॅश रोव येवन पडिल्लो. रघुनाथ माशेलकार पंगडान पयली कापीण नामल्या 12 खाणयांचो. जाप एकदम बरोबर आसा. दुसरें वाक्य. पड्ड्यांची डॅश अजून येवची आसा. मायभास पंगडान पयली कापीण नामल्या गाडी. जाप बरोबर आसा. तुमच्या खातीर दुसरें वाक्य. हालीं डॅश वर्सां फाटीं मेरेन गोकुळे अशेंच वयतालें. रघुनाथ माशेलकर पंगडान कापीण नामल्या 5. जाप चुकल्या. जाप आसा हालीं 4-5 वर्सां फाटीं मेरेन गोकुळे अशेंच वयतालें. मुखाल्लें आनी निमणें वाक्य. पूण डॅश आपोवंक कोणूच येयलो ना मगे. एन शिवदास पंगडान पयली कापीण नामल्या एकलोय. जाप चुकल्या. जाप आसा पूण शिगम्याक आपोवंक कोणूच येयलो ना मगे. तर अशे तरेन हांगासर 5वी आनी निमणी फेरी सोंपल्या. तर आतां आमी ह्या प्रश्नमाची सर्तेच्या निमण्या फेरये उपरांत निमणे गुण पळोवया.
चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तीची निमणी फेरी हांगासर सोंपल्या आनी ह्या फेरये उपरांत ह्या पंगडांनी जोडिल्ले गुण तुमच्या मुखार दवरता. गुण सांगता आसतना निमण्या पंगडा कडसून सुरवात करता. तर चवथ्या सुवातेर आसा शारदा पंगड, ताणें जोडल्यात 20 गुण. तिसऱ्या सुवातेर एन शिवदास पंगड, तांकां मेळ्ळ्यात 30 गुण. दुसऱ्या सुवातेर आसा माय भास पंगड, तांकां मेळ्ळ्यात 35 गुण. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तेच्या पयल्या भागाचो जैतिवंत पंगड जावन आसा रघुनाथ माशेलकर पंगड, तांकां मेळ्ळ्यात 45 गुण. आनी अशे तरेन ह्या पयल्या भागांतल्यान पयले 2 पंगड म्हळ्यार रघुनाथ माशेलकर पंगड आनी माय भास पंगड निमणे फेरये खातीर वेंचून आयला. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्तीचो दुसरो वांटो पळोवपाक विसरूं नाकात. तो मेरेन कोंकणी बरयात, कोंकणी उलयात आनी कोंकणींतल्यान सगळो वेव्हार करात. त्याच बरोबर हेर भासांचें वाचन करात, हेर भासोय शिकात. तो मेरेन वळख आसूं दी.